नॉर्थ गोवान जे आमचे रेव्होल्युशनीज भोंवता स्पेशली तांकां आपलें काम सोडून काम मागीर आपले रातचे भोंवता, सकाळचे थोडे सकाळचे भोंवता आनी रिस्पॉन्स इतलो बरो आसा. सगळे स्पेशली जी बीजेपी गव्हर्मेंट आहा तेजेर तेंचो राग आहात आनी प्लस ते काँग्रेस गव्हर्मेंटान नाल्यार काँग्रेस पार्टीन जो विश्वासघात केला कित्याक लोक पयलीं ब्लायंडली काँग्रेस सपोर्टर म्हणून वोट मारताले. सो तेजो तोय राग आमकां दिसून येता. जयसर वयता आमी वाड्याचेर, आमी डोर टू डोर करता. चडशे कॉन्स्टिट्युएन्सीज आमचे 80% डोर टू डोर जाल्ले आसा. बाकीच्यो ज्यो डोर टू डोर चालूच आसा आनी आमी एक डेडलायन सेट केला की बाय मार्च एंड फूल नॉर्थ गोवा आमी डोर टू डोर जे आमचे मॅनिफेस्टो डिस्ट्रिब्युशन आहा ते कंप्लीट करतले. आनी जयसर जाता पॉसिबल आसा आमी थंयसर वॉर्ड मिटींग्स करता, बारीक आंगणांनी मिटींग करता, थोडे देवळांनी मिटींग्स करता. तो रिस्पॉन्स रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीक आनी तेंचे आमच्या कॅन्डिडेटाक बरो आसा, खूब बरो आहा. आनी आशा आसा आमकां की हो रिस्पॉन्स जे फुडले इलेक्शन येतले तो रिजल्ट बरोच येतलो म्हणून. हांव मागता विरेशा कडेन की साऊथ गोवा कॅम्पेन तो लीड करता. तेणी सांगचें की साऊथ गोवान कशी कॅम्पेन चल्ला, कशी डोर टू डोर चल्ला, कशी आमच्या कॅन्डिडेटाक लोक रावता आनी कशी बोर्ड मिटिंग्स नाजाल्यार फुडली कॅम्पेन जी लोकसभाची चल्ला ती विरेशान सांगता. तुम्ही पळयता आसतले जे काम रेव्होल्युशनरी गोवन्सान केल्लें आसा ग्राउंड लेवलाचेर आनी ग्रासरूट लेवलाचेर ते पळोवन हे जे सत्ताधारी पक्ष जो बीजेपी पक्ष आसा, जो बाकीचे पक्ष आसा ते आयज हारलेले आसा आनी तेंचे उठसूट स्टेटमेंट्स येता, नाका जाल्ले स्टेटमेंट येता. आनी तशेंच साऊथ गोवानूय जाल्लें आसा. जेन्ना आमी साऊथ गोवान पळयता थंय जेन्ना काम पळयल्लें आमी आनी लोकांचो जो रिस्पॉन्स आसा, जेन्ना आमी वयता लोकां फुड्यान कितलेशे आमी इश्यूज घेतले साऊथ गोवान, जावं कितले डोर टू डोर कॅम्पेन जी आसा ही आमची नेटान चालू आसा. तशेंच आमचे ज्यो मिटिंग्स आसा, वर्ल्ड लेवल मिटिंग्स, कॉर्नर मिटिंग्स, जावं पर्सनल मिटिंग्स, ह्यो ज्यो मिटिंग्स आसा ह्यो चालूच आसा. लोकांक मेळप आनी लोकां कडल्यान त्यांचो जे विजन आसा आनी तेंची आयडियाज जी आसा ती अंडरस्टँड जावपाक हे आमचे मिटिंग्स अजून पर्यंत चालू आसा आनी फुडेंय चालू उरतले. आतां तुमी पळयता आसतले जेन्ना खुबशे म्हणल्यार सत्ताधारी पक्षान जावं धवळेकर आसा, सुदीन धवळेकर, रिसंटली तेणेन खुबशी विधानां केली, खुबशी स्टेटमेंट केली. जावं एमजीपी पार्टीचे मुखेली आसा दीपक धवळेकर, हेणेनूय खुबशी विधानां केली आनी त्या विधानान टिका ही रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचेर जाले. तुमकां आमी कितें तें दाखयता, तुमकां कशें कितें तें दाखयतले, ही स्टेटमेंट आसा तेंची. तसोच रिसंटली आतां 2-3 दीस फाटीं जो एलेक्स सिकेरा जो उडी मारून काँग्रेसींतल्यान बीजेपीन गेल्लो आसा आनी आयज तो मिनिस्टर आसा, तेणेनूय स्टेटमेंट केलें की सेंटराक म्हणलोलो की आरजीक कांय स्कोप ना. सो अशी जी स्टेटमेंट करता हे कळटा, ह्या स्टेटमेंटाचेर कळटा की आयज सावथाक तरी सामके भियाल्ले आसा. हे जे सत्ताधारी पक्षाचे जे आमदार आसा जावं मिनिस्टर आसा हे सामके भियाल्ले आसा आनी त्या भियातेन आयज कसली स्टेटमेंटां करता. कित्याक रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें जे काम आसा हें वाडत चल्लेलें आसा, लोकांचो रिस्पॉन्स वाडत चल्लेलो आसा. लोक जे प्रतिक्रिया दिता आनी तेंचे जे विजन, जे रेव्होल्युशनरी गोवन्सान विजन घेवन जावं आमचो मॅनिफेस्टो घेवन तेंच्या फुड्यान वयता तेन्ना आमकां ते सांगता की एकूच जो ऑप्शन आसा हो म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स. आनी जे सत्याच्या मार्गान आमचे जे क्रांतिकारी भाव आयज वाटचाली लागलेले आसा घराघरांनी भोंवन तेंची डोर टू डोर कॅम्पेन ऑलमोस्ट आमची कंप्लिशन स्टेजीचेर पावल्ली आसा. खूब कडेन आमचे ऑलमोस्ट कंप्लिशन, खुबशे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कंप्लिशन स्टेजीक पावल्ली आसा आनी आमी एक टार्गेट दवरिल्लो आसा तो म्हणजे मार्चाचे एंड ऑफ मार्च ही डोर टू डोर कॅम्पेन जी आसा ती आमची टोटल कंप्लीट करची. सो आयज खंयचोच पॉलिटिकल पार्टी म्हणल्यार तुमी पळयता आसतले सावथान तरी दोनूय काँग्रेस जावं बीजेपी हे दोनूय पॉलिटिकल पार्टीन अजून पर्यंत तांचो कॅन्डिडेट डिक्लेअर करूंक ना आनी अजून पर्यंत ते दवरिला आनी एवरी टायम अशेंच करता, लोकां कडेन खेळटा. ते आमी आयज विजन दवरिल्लें आनी आमचो जो कॅन्डिडेट आसा तेका पयलो आमी सगळ्यांक लोकांक मेळपाक लागून फुडें काडलेलो आसा आनी तो आयज गांवांनी भोंवता, वर्ल्ड वायज मिटिंगी घेता. लोकांचो जो एक्सपिरियन्स हो वाडत चल्लेलो आसा आनी म्हाका दिसता रेव्होल्युशनरी गोवन्स जो पक्ष आसा हो येणाऱ्या काळान आनी येता फुडल्या इलेक्शनाक, लोकसभेच्या इलेक्शनाक दोनूय आमचे मतदारसंघ जे आसा नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा हे 100% जिखून येतलो. हांव मागता